जावन आसा वर्त्या पेकोणेचो वेळ जावन आसा म्हज्या मोगाची खंयच्याय मनशांतावन ह्या संवसाराक कोणाकी बुजोवंक शकना। आयसाय चॅप्टर 66 वर्स 13 म्हणटा की देव एकलो मात्र तुका बुजयता। हालेलुया। कोण बुजयता आमकां? कोण बुजयता? 1.5 घंटा वडता म्हण हालेलुया हालेलुया। कोणे खाली आता हांगा थंय वचूंक ना। हालेलुया। ह्या दुसऱ्या दिसाच्या रितीन म्हज्या मोगाचें जेजूक अनुभव करून स्वामीचे सगत अनुभव करून आमी घरा वचूंक जाय। हालेलुया हालेलुया। त्या खातीर जुवां प्रमाणे शुभ वार्तान अविस्वास 3 वळे 16 म्हणटा की देवान ह्या संवसाराचो असोय मोग केलो की आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक ताणें समर्पण दिलो। हालेलुया हालेलुया। जाणेकले आमी उबा रावया, आराधन करया त्या आमच्या सुम्या। कित्याक साम चॅप्टर 95 वर्स 6 म्हणटा की ताणें आमकां रचला, आमी ताच्या सरोवाची शेळयो जावन आसा। तो आमचो मोग करतलो देव ह्या उंड्या चिरपण आमच्या मदें येवन आसा। आराधनान म्हज्या तोंड आमचे 1.5 घंटा उक्ते करया, सिर्फ आराधन करया, सिर्फ आराधन करया। आराधन ते जेजूक फावो, कित्याक तो योग्य आराधनाक जावन आसा। कित्याक ताणें सर्ग आनी संवसार रचला, आमचे नाव त्याच्या हाताच्या तळटाचे ताणें कातयला। आमची पिडा शिडा बरे करता, आमचे कष्ट तो पयस करता, आमचे उण्यापण पयस करता। जांफरो सांपडल्या वस्तूंत आमकां तो भायर काडटा। जांफरो संवसारी मोगाक संवसारी वस्तूक आमी वळख जाला जांफरो थंय आज तो आमकां भायर करता। दोनी हात आमचे वयर भरून स्तुती करया। हालेलुया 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 हालेलुया। वडतळान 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 हालेलुया हालेलुया हालेलुया। स्तुती कर तुझ्या सुम्या। अर्घा जेजू महिमा वाकणी स्तुती पदवी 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 जेजू आराधन आराधन योकरिस्ताद्वारे मात्र आज तुका आराधन येवंक साध्य आसा। तुझ्या दैवी सकत अनुभव करचो वेळ जावन अर्घा दी स्तुती कर वाकणी ताका पदवी महिमा अर्घा अर्घा कोणा मुखार येवंक जातलो येवया नो प्रॉब्लेम मार्ग स्तुती करया। ताच्या भोवतणी रावया, ताचे नदर लावया। अर्घा जेजू महिमा वाकणी स्तुती पदवी जेजू हालेलुया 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 हालेलुया। सगळे वडद रायांचे राया धन्याचे धन्या आमच्या सुम्या आमच्या सर्वांतरा आमच्या जीवदात्याक आराधन करया वडा आराधन कर। हालेलुया हालेलुया पदवी जेजू महिमा वाकणी पदवी महिमा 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 हालेलुया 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 हालेलुया। अर्घा जेजू अर्घा जेजू अर्घा जेजू हालेलुया हालेलुया हालेलुया। दोन्ही हात आमचे वयर भार्या म्हज्या फाटल्या वडतळा म्हणया देवंसो आसरो आनी आमचे बोळ देवंसो आसरो आनी आमचे बोळ कष्ट आकांताच्या वेळार कष्ट आकांताच्या वेळार आधार दिवंक सदांच तयार सदांच तयार सदांच तयार। कष्ट आकांताच्या वेळार कष्ट आकांताच्या वेळार आधार दिवंक सदांच तयार। एक घडी त्या जेजूचेर आमचे दिश्ट कांसवया। कष्ट आकांताच्या वेळा तुझ्या इश्टा लागी जावं इतर कोणाला तुझे गरजो सांगले तुझे कष्ट सांगलाय ताणी तुका आधार दिता म्हणले ताणे आधार दिवना जावं फुरो तांच्या कारणा खातीर ताणे हात सोडला जावं फुरो। आज तुजो जेजू तुझे सोमी त्या येवकरीचे उंड्याच्या रुपार हजार जावन आसा। आज तुवें कोणा लागी आधार मागलाय ताच्यान वर्त्या रितीन आधार दितलो तुजो जेजू तुझ्या मुखार हजार आसा। तू आनी तुजो जेजू तू आनी तुजो जेजू हे 1.5 घंटो कोणाक इशी दिशी पळय नाका। जावं फुरो पुरो जावं फुरो तू थकल्या बरी जातले तुझ्या जेजूच्या मुखार तू जिवी समर्पण दी आनी सिर्फ आराधन कर। हजारो लोक हांगा मागण्या करता आसतना तांच्या मध्ये तुझे कष्ट जाणतलो जेजू तुझ्या लेवन म्हणटलो पुता भिया नाका पुता भिया नाका हांव तुजो देव हांव तुजो देव हांव तुजो देव हांव तुजो देव तुका सोडयतलो। इस्रायल प्रजा इजिप्टान कश्टात आसतना तांच्या दोळ्यांत तुका देवान पळयली आनी थंय ताणें भायर काडले तांकां सुक्या धरणींतल्यान दर्यांतल्या मदेंतल्यान देवान तांकां भायर काडली। आज सेम सुमी सडवंदार आमच्या मदें हजार आसा। दोनी हात वयर भार्या दोनी हात वयर बरे घडी भर त्या सुम्या परतून म्हणया
देव आमचो आसरो आनी आमचे बोळ देव आमचो आसरो आनी आमचे बोळ वडतला देव आमचो आसरो आनी आमचे बोळ देव आमचो आसरो आनी आमचे बोळ देव आमचो आसरो आनी आमचे बोळ कष्ट आकांताच्या वेळार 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 आधार दिवक सदांच तयार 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 तूच माझे खोटे तूच माझा खोरोईस तूच माझा देव तूच माझा आसरो तूच माझे खोटे तूच माझा खोरोईस तूच माझा देव सगळे मग तू माझा आसरो सम्या तूच माझा आसरो तूच माझा आधार तूच माझे खोटे वय सम्या तूच माझा खोरोईस तूच माझा तरी हात वयर बांद म्हणे आराधन तुका आराधन तुका तुझ्या सौम्य आराधन कर तुझ्या जीवदाता आराधन कर तो आणि तो मात्र तुका त्याने रचला तुझे नाव तुझ्या हाताच्या तळटाच्या त्याने घातायला तुका म्हणता पुता तू मुझ्या दळा मुखार मोला दे तो मुझ्या दळाच्या दृष्टी मुखार मोला दे तो मुझ्या दळाच्या दृष्टी मुखार मोला दे कित्याक मरोक आशेताय कित्याक वाईट सांभळो आशेताय म्हज्या जिवितांत वय सौम्या सेवा हांव करता म्हज्या सर्वस्वाक हांव तयार आसा हांव तयार आसा सगळे म्हळ्यार म्हणया येसू हांव तयार आसा वय सौम्या हांव तयार आसा पाडुकता जेजू आराधन करा आणि म्हणा हांव तयार आसा हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा जेजू तयार आसा हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा तयार आसा हांव तयार आसा तयार आसा जेजू हांव तयार आसा तयार आसा हांव तयार आसा जेजू हांव तयार आसा हांव तयार आसा जेजू हांव तयार हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया स्तुती कर तेका तेका स्तुती करया तेका वाखणया दिनवासिया हालेलुया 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 तुका बुजयतलो देव तुझ्या मुखार आसा तुका बुजयतलो स्वामी तुझ्या मुखार आसा तुका आदार दितलो धनी तुझ्या मुखार आसा तुझे कष्ट हळू करतलो जीव देतो तुझ्या मुखार आसा हालेलुया हालेलुया परतले म्हणया हालेलुया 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 आमेन हालेलुया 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 जाऊ तुका पदवी जेजू जाऊ तुका महिमा जाऊ तुका हगळा आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका आराधन तुका सिर्फ आराधन करया
सिर्फ आराधन करूया. तो तुझो जेजू, तो तुझो जेजू, तो तुझो जेजू. तुझो आणि तुझ्या जेजूचा संबंध घट कर. तुझ्या आणि तुझ्या जेजूचा संबंध घट कर. एवढा त्यांची सगळं तुझ्यामध्ये रावक जायना. त्यांची पदवी तुझ्यामध्ये रावक जायना. त्यांची सगळं रावक जायना. जायना. तू आणि तुझं जेजू तुका त्याने रचला, तुका त्याने आकारला, तुझं त्याने मोप केला. ताणे तुझं मोप केला, ताणे तुझं मोप केला, ताणे तुझं मोप केला. तुझ्या नाव त्या हाताच्या तळटाच्या कांदा येला त्याने. तो तुझं मोप करते असता. तगत स्तुती कर, तगत स्तुती कर, तगत स्तुती कर, तगत स्तुती कर. हालेलुया, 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 हालेलुया. जाव पदवी जेजू तुका, जाव पदवी जेजू, जाव हगळा जेजू, जाव महिमा जेजू. तू एकलोच म्हजो धनी. तू वर्तो, तू वर्तो, तू वर्तो, तू वर्तो. आमचे उण्या पण तुवें तुजेर घेतलाय. तुझ्या रक्तान तुवें आमकां नितळ केलाय. तुझ्या रक्तान तुवें आमकां नितळ केलाय. तुझ्या रक्तान तुवें आमकां नितळ केलाय. आमचे कष्ट तुवें तुजेर घेतलाय. आमचे कष्ट तुवें तुजेर घेतलाय. आमचे हसकत काय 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 तुवें तुजेर घेतलाय. तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ केलाय. तुझ्या रक्तान म्हाका तुवें नितळ केलाय. तुवें म्हाका सोडयलाय. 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 तुका पदवी, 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 महिमा, वाकणी, स्तुती, हगळाप, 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 हगळाप. तांततेने स्तुती करा. आराधन करचो वेळ हो जावन आसा. तुझ्या रचणारा, तुझ्या पोसणारा, तुका जीव दिला तर जीव देता. सिर्फ आराधन कर, आराधन कर, तोंडून कर, आराधन करते राव. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. जावं तुका आराधन जेजू, आराधन तुका जेजू, आराधन तुका जेजू, आराधन, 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 आराधन करता असताना आमचे सगळे उण्या पण पयस वता. आमचे हसकत काय पयस वताली एवढा. आराधन तुका, आराधन तुका या काळजात तुका म्हसोता. तुझ्या जिवितांत सेवा हांव करता. म्हज्या सर्वस्वांत हांव तयार. आराधन हांव करता. सगळे म्हण्या आराधन करता सगळ्या या काळजात. या काळजात हांव तुझे जेजू आराधन कर. जांफरो तुझी पिडा, जांफरो तुझे उण्यापण, जांफरो तुझे हसकत काय, हसकत काय सगळे आराधन कर. एवढा आराधन करते राव, आराधन करते राव. आराधन हांव करता. सगळे म्हणा आराधन करता सगळ्या काळजात. खंयची हसकत काय तुझ्या भितर असू दे, हसकत उभार आराधन कर. एवढा तुझे उण्यापण सुमेचे समर्पित आराधन कर. एवढा तुझे कष्ट सुमेचे समर्पित आराधन कर. एवढा परतणे आराधन करता, आराधन करता सगळ्या सगळ्या म्हज्या काळजांचे तुका आराधन करता. सम्या सेवा हांव करता. म्हज्या सर्वस्वांत हांव तयार आसा. हांव तयार आसा. हांव तयार आसा. जेजू हांव तयार आसा. जेजू हांव तयार आसा. जेजू हांव सर्वस्व दिता. सर्वस्व दिता रसा. हांव सर्वस्व तुका दिता जेजू. हांव तयार आसा. जेजू हांव तयार आसा. जेजू हांव तयार. तर जेजू पळोवन सांग म्हणा हांव तयार आसा. म्हणा की पळय नाका, तुवें जेजू मात्र पळय. 1.5 घंटो दिश्ट तुजी ताचेर कांसाय. 1.5 घंटो तुजी दिश्ट त्या जेजूचेर कांसाय. ताचे तो दैवी सगळं वळोन तुझे जिविता दैवी पदी वळोन त्या वेळा
दैवी सगळं वाळून येता हांव सर्वस्व दिता जेजू हांव सर्वस्व दिता सांग हांव सर्वस्व दिता जेजू हांव सर्वस्व दिता तुझे सर्वस्व जेजू या वेळा कांयच दवर नाका जेजू हांव सर्वस्व दिता हांव म्हाकाच दिता जेजू सर्वस्व दिता हांव म्हाकाच दिता जेजू हांव म्हाकाच दिता जेजू हांव म्हाकाच दिता जेजू हांव म्हाकाच दिता जेजूक सांग हांव म्हाकाच दिता जेजू हांव म्हाकाच दिता जेजू हांव सलवाला हांव कश्टान आयला अशा मगाचे मेसेजर आपुर्बायचो आमी शर्मा वायकरा आमी जे कितें जोडला जांफरो जितली कुरपा जोड घेतला बुराक आसल्या एका पोतयेन घाल्ल्या बरी जाला हागाय चॅप्टर 1 वर्स 4 5 6 7 म्हणटा की आमकां जितली आमी जोडल्ली हे सगळ्या बुराक आसल्या पोतयेन घाल्ल्या बरी आज आमची जिवीत जेजूच्या मुखार उबारया तेची चमकार जांफरो आमच्या मोग केल्ल्या व्यक्तीन आमकां घात केला जांफरो आज कोणाचेर फातीर दवरले ताणें तुका मोस केला जांफरो देवाचे चड मोग तुवें घोवाचेर बायलेचेर भुरग्यांचेर केले ताणेंच तुझे काळीज तुटयला जांफरो आज जांफरो कित्त म्हण तुवें जीव काणगेचे म्हण चिंतलाय मोराचे म्हण चिंतले नाका जिवीत म्हण चिंतलाय सगळे ते हात पांय कामते आसा जेन्ना तो घात केल्या वेळा चिरोंक तुज्यान जावना तुवें मोग केल्ली व्यक्तीच तुझ्या विरुद्ध रावली जांफरो त्या खातीर उतार म्हणटा जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 देवान ह्या संवसार असोय मोग केलो की आपल्या एकल्या पुत्र जेजू क्रिस्ताक ताणें समर्पण दिलो जेजूक समर्पण दिलो जेजू सगळे खाली केले तुझ्या मोगा खातीर आनी म्हज्या मोगा खातीर ताचे सर्वस्व ताणें दिले ताचे रगत ताणें वरयले त्या रगतान म्हाका आनी तुका ताणें मोलाक घेतला त्या खातीर ह्या वेळा तूं आनी तुजो जेजू कित्याक ताणें तुजो मोग केला ताच्या रगतान ताणें तुका नितळ केला ताच्या रगतान तुका ताणें मोलाक घेतला खंयच्याय वस्तूचे तुका सुटका जोड दिवंक जायना एक नांव मनशा कुळाक ते जेजूचे एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 4 वर्स 12 म्हणटा त्या नांवान मात्र तुका आयच्या दिसा बऱ्यापण कितल्या लोकांचे जेजू आपोडते आसा ह्या वेळा आपोडते आसा तुका त्या तुजे काळी जेजूक दी विश्वासीपणी तुवें मोग केल्ल्या व्यक्तीने तुका घात केला जाल्यार आज त्या सुम्याक सांग ह्या वेळा सुम्या हांव घायला जरमे चॅप्टर 30 वर्स 17 म्हणटा की आज हांव तुझे घाय पेकयता आज तुझी पिडा शिडा घट करता आज तुझे कष्ट हळू करता आज तुका दोळे दाम कोणे तुका अन्याय केला कोणे तुका दुखयला कोणे तुका वाईट केला ते पात केल्ल्या मनशान घात केला की मोग म्हणल्या विशान आज तू फसोन पडलाय की तुकाच तू तुटलाय की तुकाच तू निराशपणाच्या हातान घालाय की आज जेजू तुझो खरो मोग करतलो जावन आसा ताच्या मोगान तू ऊब मेळटा ताच्या मोगान तू आधार मेळटा ताच्या मोगान तू सगळे पाटले विसरातय एक नवे जिवीत आज जोड घेवंक जाता जांफरो घात केल्ल्या द्वारी तुझ्या मोतीन समाधान ना जांफरो जेवंक जायना जांफरो कंगाल जाले जांफरो अस्कस जाले जांफरो रातची न्हीद पडना जांफरो देदस्पर जाले तू देदस्पर जाले आज जिवीत तुझ्या सुम्याच्या समर्पण दी तुवें म्हजो मोग केलाय सुम्या आज सुम्या तुझ्या मोगान म्हाका एक कर जेजू तुझ्या मोगान म्हाका एक कर जेजू जेजू सगळें सरेंडर कर वेळा सुम्याच्या समर्पण दी सांग वेळा तुवें म्हजो मोग केलाय हांवें तुझ्या मोगान रावच्या बदलाक ह्या संवसाराच्या तात्कालिक मोगान हांव सांपडून सगळे जिवीत हांवें व्यर्थ करितले जांफरो सोरो जांफरो ड्रग्स जांफरो अनैतिक संबंध अनिष्काळपण वाईटपण सगळे आज खंय सांपडला ते जिवीत जेजूक समर्पण दी आज देवाच्या मोगाताना मेकळे जावन जांफरो आज वर्तो वेळ जावं
कृपा आम्ही अनुभव करचो कृपा आमच्या काळजात दवरचो वेळ जावन आसा बुराक जाल्ल्या पोतयेन आम्ही कृपा घालची न्ही आज माग्या तुझ्या काळी चिजूक दी दोळे दाम संपूर्ण दोळे दाम आणि म्हणया वेळा म्हजो मोग केलाय तुवें म्हजी दया दाखयला तुवें म्हजो मोग केलाय तुवें म्हजो मोग केलाय तुवें म्हजी दया दाखयला परत तुवें म्हजो मोग केलाय जेजू तुवें म्हजो मोग केलाय तुवें म्हजी दया दाखयला एक घडी ते सुमेच्या मग तुझे हात उक्ते दवर दोळे संपूर्ण दाम ताजे किरणा तुका भलायकी आसा तुझे काळीज फपसाला जांफरो तुझे काळीज पिंजल्या बरी जाला जांफरो ते मोती समाधान जांफरो आज कांगाल जाले जांफरो अस्कत जाले जांफरो जेजूक तुझे काळीज दी जेजूक सांग हांव सांबोडला जेजू हांव अस्कत जाला जेजू कांगाल जाला हांव थकला जेजू हांव थकला जेजू उलयते जेजू लागी कोणालाय उलयनाका येदम संवसारान उलयला हांव संवसारान शेअर केला हांव संवसारान वांटून घेतला हांव थंय तर म्हाका कांयच मेळूना तुका मेळोवंक तुजो जेजू आयला सामारिया स्त्रियेक मेळोवंक त्या दोंगरार जेजू गेलो तुका मेळोवंक ह्या सुवातेर तो आयला या खऱ्या उंड्याच्या रुपान तो जिवो आसा उगड तुझे काळीज आणि परतून एपडे मोण्या बळा म्हजो मोग केलाय तुवें म्हजी दया दाखयला तुवें म्हजो मोग केलाय तुवें म्हजो मोग केलाय तुवें म्हजी दया दाखयलाय तुवें म्हजी दया दाखयला परतून एकडे तुवें जिवी समर्पण दी ह्या संवसारात तात्कालिक मोगाक पडोन म्हज्या मोगाचेर आज पैशाच्या क्रेस्कायच्या सवयीच्या वस्तूच्या संपादकाच्या मोगान पडोन रसल्या देवाक विसरल्या गे रसल्या देवाच्या बदलाक रसण्याचो आम्ही आराधन केला रसनेक मोग केला गे रसनेक आम्ही फावो मान दिला गे रसनाराचो मोग विसरला गे आम्ही आज पश्चाताप करया रस्त्याचो मोग करणं आमचे बरे कुटुंब आम्ही तुटून घेतला रस्त्याचो मोग करणं जायत्या पोटी आमच्याच भुरग्यांतून विंगड जाल्या रस्त्याचो मोग करणं पिड्यान पडला आमकांच आमी घातकन घेतला ह्या वेळा आमचे हात उक्ते कर कांयच ना जेजू मुझ्या लागी अवस्थात जाला समर्पण दी आणि मागे वेळा परतून त्या गायना दोरी म्हणते राव तुझ्या तोंडांतल्या दुकां सगळे गळयता जेजू लागी आणि म्हण तुझ्या मोत हळू जाऊ दे तुझे जीवित हळू जाऊ दे तुझं तुवें म्हजो मोग केलाय सुम्या युट्यूबार लाईव्ह हजारांनी भाव भयणीचे भाग्यवान आसल्या वेळा मागा जेजू पळोवन म्हणा वेळा परतर म्हणते राव त्या काळजात भितर भायर येऊ दे त्या काळजात काहीच दवर नका त्या काळी जेजू हात लायता आसा म्हणते राव जेजू दोन्ही हात वयर बार म्हण तुवें म्हजो मोग केलाय John chapter 3 verse 16 म्हणते राव तुवें म्हजेर दया दाखयलाय जेजू तुवें म्हजो मोग केलाय जेजू या मुझ्याने तुझ्या मोगाच्या मोदे देवसरान साहित्य ताची मांडवळकार आमकां विंगड केले जेजू म्हजी काकळूत कर जेजू म्हणते राव काळजातले सगळे उण्यापण भायर सोदल्या वेळार मोग केला
दाखयलाय म्हजे दया दाखयला जेजू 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 तुवें म्हजो मोग केलाय तुवें म्हजो मोग केलाय तुवें म्हजो मोग केलाय ताच्या मोगान भराय वळा समयाचो मोग त्या काळजा वळोवन दी समयाचो मोग त्या काळजा वळोवन दी वळोवन दी वळोवन दी वळोवन दी वायट मोगाचो सुटका वायट बंधपाचो सुटका आमकां जेजूचो मोग अगणित जावन आसा जेजूच्या मोगा मेद मेरना मेद मेरना मेद मेरना म्हणटे राव म्हणटे राव म्हणटे राव म्हणटे राव म्हणटे राव म्हणटे राव जेजू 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 उत्साह बळ चालते भायर असू द्या वेळा उत्साह म्हणजे आमकां सोड असू दी जेजू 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 तुवें म्हजो मोग केलाय जेजू जेजू तुवें म्हजे दया दाखयला जेजू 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 दैवी सत्संग दैवी सत्संग कर जेजू दैवी पूजन कर दैवी पूजन कर दैवी पूजन कर जेजू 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 तुम्हीच म्हणा वडा तुम्हीच म्हणा तुम्हीच म्हणा वडा जेजू तुवें म्हजे दोनी हात आमचे वयर उबारया दोनी हात आमचे वयर उबारया जाता जाल्यार समया तुवें म्हजो मोग केलाय तुवें म्हजो मोग केलाय तुवें म्हजो मोग केलाय तुवेंच म्हजो मोग केलाय जेजू त्या मोगान म्हाका भर समया दुसरें कांयच नका संवसारान म्हाका तुज्या मोगान म्हाका भर जेजू म्हाका जाय आसा तुजो मोग म्हज्या जिवितांत मोगाचे उण्यापण आसा जेजू ते भरती गंदी भरती गंदी भरती गंदी भरती गंदी हांवूच मेळ लागी हांवूच असो कित्याक साहित्य पडून जिवितांत गावचे नासाय दोनी हात तुजो वयर उबार आनी तुमीच ते पडी म्हणा जेजू वडा म्हणया जेजू तुवें म्हजो मोग केलाय जेजू जेजू तुवें म्हजे दाय दाखयलाय सांग परतू जेजू वडा तळा म्हणया तुवें म्हजो मोग केलाय जेजू जेजू तुवें म्हजे दाय दाखयलाय जेजू जेजू तुवें म्हजो मोग केलाय जेजू जेजू तुवें म्हजे दाय दाखयलाय जेजू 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 तुवें म्हजो मोग केलाय जेजू जेजू तुवें म्हजे दाय दाखयलाय हालेलुया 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 जोरान तुम्ही स्तुती करा वडा तळा अर्गा पदवी महिमा अर्गा पदवी महिमा तुका पदवी तुका पदवी तुका पदवी सुराय सुराय धन्यासो धनी आमचो सुमी आमचो आसरो हालेलुया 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 शिकेर यललमा शांदर मार यलरा हालेलुया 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 एक घडी बसया आमचे कोंत आमी भायर काडया काकोदारा जेजुले मागया काकोत दिसान सगळे भाग्य ओडा ताळान म्हणया कित्याक ताची काकोत वर्ती आनी वर्ती आनी वर्ती जावन आसा
आराधना अर्ध्या घंट्याच्या आराधना तुमच्या कितल्या लोकांच्या मोती समाधान त्या जेजू लाभयला ताचेर दिश्ट कांसाया ताचेर दिश्ट तिशनी शिंपळे नाका सिर्फ एक 1.5 घंटो ते जेजूचे तुमची दिश्ट कांसाया 1.5 घंटो जेजूचे तुमची नदर लाया आमची नदर संवसारान हर एक दीस आमी लायला जेजूचेर नदर लावया ताचे तावन दैवी सकत जिवित वाळून येते आसा खंय बसलाय तूं थंय ताची सकत जिवित वाळून येते आसा मागते राव वेळ पिडार कर नाका तिशनी शिंपळे नाका जेम काडी नाका जेजूचे तुझी नदर लाय जेजूचे नदर लाय कित्याक तुझे मुखामळ परस जळटा आज तुझे मुखामळान जबर बेजार आय खंत आसा कीर्तनांत साम चॅप्टर 34 वर्स 5 म्हणटा ताचे नदर लाया तुमचे मुखामळ परस जळटा आज ती परस जळीक जावन तुमच्या घरा पाठी वचूंक जाय परतून ते खंती बरी जिवीत घेवन आमच्या घरा पाठी वयचे नाही जेजूला गेलो कोणूच व्यक्ती खाली हातान पाठी वचूंक वचना आज तुवें आनी हांवें खाली हातान पाठी वचूंक नसो तो भरवसो घेवन तूं हांगा आयलाय तोच भरवसो जेजू आज तुका पूर्ण करता त्या भरवशांतच तुका तो आधार दितलो मात्र न्ही कितें जाय तो जिवितांत तो फावो करतलो ताच्या वर्त्या मापान तुका पवित्र आत्मा तो दितालो त्या पवित्र आत्मा भरून संतोष कायचे खुशाल कायचे प्रत्येक त्या मागण्याचे आणि प्रत्येक पातळीचे जेजूचे पातळी जिवीत तो तुका फावो करतलो हालेलुया युट्यूबार सुमार 13-14 हजार लोक आसा ते पळोवन आसा या युक्रिस्ताच्या आराधनांत एक दैवी सगत खंय आसात तुम्ही ते अनुभव करा संसाराचे कॉन्शन तावन तुम्ही या मागण्यान भाग घेवन आसात या बाळोक जेजूच्या पुण्यक्षेत्रांत चलच्या आराधनांत ते भाग घेवन आसा त्या सुमेची सगत एवढो अनुभव करचो वेळ जावन सांगात म्हणया सत्मंता देवा सर्वद्विदरा बापा सर्गाने पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुत्रा आमच्या सुम्या जो पवित्र आत्म्याने गर्भे समालो आमकार मर्यादान जन्मालो बस पिलातगा ताणे कस असले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आणि ताका निके पिलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यातलो जिवंत जालो सर्गार सोडलो सर्वद्विदरा देवाच्या उजेडार बसला तेंतो जिव्यांनी मेल्ल्याची मुजुरी करून घेतलो सत्मंता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकता पातकांचे बसणे कुडीचे जीवनपण शासनाचे जीवित आमेन आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राहसम काय तुझी कशी सरकार जाता तशीच या संसारान जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां आणि आमी आमचे सुकलेल्या भोगशिकाव तशी आमची पातकां भोगोस आणि आमकां काळ्यान पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान बरे कृपया बरलेले सुमितीचे संगत आश्रम देवस्ते वन्स थैंक फॉर दिस जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक आती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपया बरलेले सुमितीचे संगत आश्रम देवस्ते वन्स थैंक फॉर दिस जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक आती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपया बरलेले सुमितीचे संगत आश्रम देवस्ते and slain for this Jesus. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक आती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आधी तसो आता आणि सदां सर्वदा सांगाता म्हणया ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वोदरा जेजू ख्रिस्ताची घोडानी रगत आत्मा आणि देवपूर्ण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या परिपूर्ण पहिलो मिस्तर आम्ही समर्पण दिव्या वेळा म्हज्या मगाच्यान या दैविकाच्या तेरसाच्या उपरांत परतून पेकोवणीच्या म्हण करता आसतना कितलाय लोकांच्या जिवितांत निराशपण आसा कितली बाबण्यास गावच्यो आसात सांफरो तुमकां खंतीन बुडल्यात सांफरो तुमकां कांयच काम करूंक जायना स्टक जाल्यात वाटच कळीत ना मोतीन चढाय मोतीन समाधान ना नाका तुम्ही चिन्ना घडये कितें ती चिंते रावता जावं आमकां कोणें फसयला आमकां घात केला अन्याय जाला जावं आमचे पयशे कोणें लुटला जावं पातयेणी आमी कोणाचे दवरली तसो मनीस आमचे विरुद्ध रावलो जावं आज दोळ्यान तुज्या तुका बरोवन आसात कोणाले सांगचे म्हण तूं कळीत ना बरो पार्टनर बिझनेस केलो ताणेच तुका मोस केलो जावं आज तुजो जेजू हे सगळे कळीत जावन त्या खातीर तुका म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 कष्टान आसा ये म्हजे लागीं ये तुझे भितर दवर नाका आज कांयच दवर नाका खाली कर या सुवातेर हजारो बाबणी या सुवातेर तुम्ही आसात हजारो बाबणी युट्यूबार मागणे पळोवन आसा तांच्या सांगाता आज सगळे कष्ट ते जेजूक समर्पण दी आमकां मेळोवंक आमचो जेजू आयला आमकां मेळोवंक आज आमकां मेळोवंक दुसरो कोणूच येवना जेजू हुंड्याच्या रुपार आमच्या मध्ये हजर जाला तुझे एकल्याचे कष्ट ताका कळीत आसा तुका कळीत आसा ताका अशें म्हण चिंती नाकात गे हांव हांगा बसला म्हाका कांयच भोगना
श्री बसल्यार पुरो जेजू कळीत आसा तू थकलाय म्हणून तू कष्ट नसा जेजू कळीत आसा त्या खातीर कीर्तन 139 वळी 1 म्हणटा गे हो आपुरबाईन म्हाका सगळे कळीत आसा श्री बसल्यार पुरो तुवें तोंड उक्ते कर आज काकू तुझ्या तेर्सान व आपुरबाईन ते सगळे समस्या उरबार दोन्ही हात जाता जाल्यार वयरबार सगळे दादले वडा ताळ्यात सांगाता म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुलत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुलत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुलत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुलत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुलत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुलत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुलत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुलत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुलत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुलत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सोडवणारा जेजू ख्रिस्ताची कोणाने रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या परिपूर्ण दुसरो मिस्टर माग्यांक कितले आवय बापायांक बसून आसा तुमच्या भुरग्यांक काम ना गे रिणार आसात गे तांचो फुडा स्टक जाला गे कितें करचें म्हण कळीत ना गे चरमे चॅप्टर 32 वर्स 27 म्हणटा हांवच तुजो देव तुझे सगळे कश्ट जाणा जालो तुजो देव म्हाका कितें साध्य म्हणलें आज आसा आज तुझ्या भुरग्यांक काम देव म्हाका साध्य जावन आसा आज सगळे सोमेचे समर्पण दी आज तुझ्या भुरग्यांक हायर स्टडी भायल्या वचूंक पयशे ना गे स्टक जाले गे कितले पावणे आज मेळ्ळे म्हणटा गे आमच्या भुरग्यांक भायर वचूंक आसा तांचे पयशे ना स्टडीक मागे आयचे दिसा आमची भुरगीं पारगांवांत आसात आज विजिटींग विजार गेलात पारगांवांत आसा कितले पावणे युट्यूबार लाईव्ह तुम्ही पळोवन आसा तुमकां जाफरो ते विजिटींगार गेला तुमची विजा मुक्ता ते आसा हजारो लोक सांगता त्या सुमे उलो मारा वळा जेजू आमकां फावो ती विजा फावो कर जेजू एक काम फावो कर जेजू आज आमचो एम्प्लॉयर ना विजा ना मुक्ता ते आयला कितें करचें म्हण कळीत ना जेजू परतून आमच्या गांवांत येवंक नाका आमी कश्टोन आसा आज कितें तरी जोडीचे हे दिसपडतो ग्रास जोडूंक म्हळ्यार सुवात आयला उदरगते पावूंक आयल्या जेजू आज आमची काकूत कर सुमी आमचे दया दखय आज आमचो जेजू आमचे मागणे आयकतलो जावन आसा सगळे दोन्ही हात आमचे वयर उबारया तरणाट्यानो तुम्ही जिवी जेजूच्या मुखार उबारा तुमचो फुडार जेजूच्या मुखार उबारा आव बापायनो तुमच्या भुरग्यां खातीर मात्र न्हय संवसारांतल्या जण एकल्या तरणाट्या भुरग्यां खातीर माग्या कामनांतल्या हर एकल्या खातीर माग्या विजाच्या समस्या आसल्या जण एकल्या खातीर माग्या प्रत्येक तरां समेची दैवी सगत तांच्या जिवितां वळोवचे तर माग्या सगळे लेडीज म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची घोडानी रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या तिसरो मिस्टर माग्या सगळ्या भुरग्यां खातीर माग्या आज कितले भुरगे फेल जाला शिकोंक मत ना एडिक्ट जाला जावं खंयचे वस्तू न्हय हे सगळे एडिक्शनांतून तुजे तांकां सुटका लाभूं दी आमच्या तरणाट्या कॉलेज स्टुडंटांक आमी सुमेच्या बरोबर या तांचो फुडार नंदन जाल्लो जावं दी वायट तांव जेजू तांकां मेकळे कर पवित्र आत्म्यान तूं तांकां भर सर्गीच्या क्रिस्केन तूं तांकां भर म्हणून सगळे लेडीज वडतला म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूळत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि
आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू ख्रिस्ताची गुणाली रगत आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरकपणापासून म्हज्या मोगाचे न्हू मागा ह्या वेळा संसार बर आसता कॅन्सर पिडे आसता तर मागा कित्याक दिसान दीस कॅन्सर पिडे संख्या वाडूनच आसा. आज आमी तात्कालिक कश्टाक आमी चिंता आमचे कश्ट म्हणून एका कोणाच्या कुटुंबान कॅन्सर रिकले वयस जाला सगळे ताचे कुटुंब बरबाद जाल्ल्या बरी. आज मागया ताच्या कुटुंबान समाधान ना वखदां पयशे घाण घाण थकोन वेतात एक्सरेवर एक्सरे रिपोर्टावर रिपोर्ट काण काण ते थकोन वेते आसात. मागया म्हज्या मोगाचे ल्हान भुरगीं कॅन्सरा वळवळतात आज कितली बाबडी कॅन्सरा वळवळतात तांचे मागया मागया इस्रायलान चलचे झूज सगळे कुशिली राष्ट्रां जेजू मुखार उबारया. रशिया आनी युक्रेन उबारया सोम्या मुखार पण मणिपूर जेजूच्या हातान समर्पण दिव्या. मागया वेळा सोम्या समाधानाचो दातर तूं जावन आसा. जॉन चॅप्टर 14:27 म्हणटा की म्हजेच समाधान हांव तुमकां दिता. जेजू त्या राष्ट्राक समाधान दी. जेजू समाधान जावं दी. जेजू उसा मळाय थंय पयस जावं दी. जेजू तुजी कृपा देवय सोम्या दोनी हात आमचे वयर उबारया. संसार भर विस्तारलेली मारेकार पिडा कॅन्सर म्हणली पिडा हाय डायबिटीस हाय ब्लड प्रेशर विंगड पिडे घरात जीवच्या हातान समर्पण दिव्या. भुरग्यांतल्या जोड्यांक जीवच्या मुखार उबारया. काजारा सैरीक सोदच्या तरणाट्यांक बरी सैरीक म्हणचे तर मागया मागया. दुबळी काय असल्या हर एकल्या बाबडे तर मागया. आज पैशाच्या समस्या असल्या बाबडे तर मागया मागया. विशेष रीतीन आमी आयचे दिसा आराधनात आज कितले घरदार ना भाड्याच्या घरात आसात. आज केल्ले घरी रिणा खातीर विकीचे पडताले म्हणून टेन्शन आसा. हे सगळ्या बाबड्या कोणे तुवें पयशे दिले कोणे की ताणी तुका फसयला प्रति तुवें पयशे ताणी दवरला तुका दिना म्हणला ताणी असं सगळ्या बाबड्यांक समर्पित कर. सगळे दादले म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंदरा जेजू ख्रिस्ताची घोडारी रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरकपणापासून पंचव्या मिस्तर म्हज्या आमकां समी सुमेच्या हातान समर्पण दिव्या. आमकां समी म्हज्या मग मागया पवित्र सभे खातीर आमच्या बगेन पाप साहेबा खातीर कार्डिनला खातीर आर्च बिस्पां खातीर बिस्पां खातीर ह्या खातीर डिकान्सा खातीर सेमिनिस्ट्रीच्या सगळ्या ब्रदर्सां खातीर देव वापवणे जर ते वर दिसान दीस फौज चित्र मागया. या प्रत्येक बँगलोर DSC खातीर मागया. हांगा सगळे हॉस्पिटलां सगळी कॉंग्रिगेशन सगळ्या धर्म महिन्याचे कॉंग्रेशन आमी सुमेच्या समर्पण दिव्या. प्रत्येक तर मागया सगळे ह्या सगळ्या बरी भलायकी मेळचे खातीर सगळी फिरगस कुटुंबां बळवून जावचे तर मागया. देवाचो मोग आमच्या कुटुंबात सदांच वळोवन दी. सदांच येवकरिस्ताची भक्ती पळोवण आणि देवाची उतरां बळवून जावची सकत आमकां हर एक दीस मेळचे खातीर मागया. हर एक दिसा आमी येवकरिस्ताच्या मुखार बसून ती सकत अनुभव करची सदांच असल्या भावार्थ आज आमकां प्राप्त जावच्या खातीर दोनी आमचे हात वयर उबारया आणि सांगात म्हणया जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर.
जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशरामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशरामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशरामार्फत आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. सगळे आम्ही उभा राहूया आमच्या मुखाचे, सगळे उभा राहूया. कोणी कॅन्सर आसात, पिडेन आसात, मुखार येवयात तुमकां. कोणी किडनी डायलिसिस म्हणला, डॉक्टर तुम्ही मुखार या. आणि विशेष दिन पिडेवंत तर माग्या वेळा आज माग्या आमच्या मुखाचे न्हू, आमच्या दोळ्याकडे थांबया. विशेष आराधना त्या वेळा पिडेस विशेष मागण्या करत असताना येवकरी सखत अनुभव कर, येवकरी सखत अनुभव कर. पहिले पेकोणी जाऊ दे तुझ्या काळजाची, तुझ्या काळजाची. जेन्ना जेवण जावन हांव सकारामध्ये बसता असताना कितें सोम्या आयच्या आराधना उलयचे म्हणटा असताना जुवां प्रमाणे शुभ वर्तना 23:16 सोम्यान दिले उताज आसात. देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता ताणें समर्पण दिलो. असो कोणेय मोगान घात केला जाल्यार जेजू तुज्या लागीं आयला. आज तुका तो आरोन धरता. आज खंय तर तुका मोगाचे उणेपण तो भोगून आसा. जेजू ते उणेपण आज भरती करून दिता. जेजू ते उणेपण भरती करून दिता. सिर्फ जेजू पळय, सिर्फ जेजू पळय इकडे पळय. जावफ्रो तुका भोगसूंकूच जायना ते जेजू पळय आनी सांग, जेजू जायना तितलो म्हाका ताणें घात केला. भायर घाल, तुजे भितर कितलें दुख आसा तें भायर घाल. दवर बसा नाका, दवर बसा नाका. जावफ्रो तूं अस्कत जालें, अस्कत थकल्या बरी जालें, सगळें भायर घाल आनी ते जेजूक सांग, सांग पात्यला व्यक्तीन म्हाका मोस केला. म्हज्याच गांवांत, म्हज्याच बायलेन, म्हज्याच भुरग्यांनी म्हाका घात केला. जेजू घात केला. कोणा पळय नाका, वेळ 10 मिनटां कोणा पळय नाका. जेजू पळयते राव. जेजू जाल्ली गडिता जाली, सोड सोड. कोणे तुका मोस केला आनी कितेंय केला सोड. तुजो जेजू तसो करना. तुका आरोवन दवरूंक तुज्या लागीं आयला. जावं फुडो बिजनेस पार्टनरान तुका घात केला, जावं फुडो ताणें लॉस करून घाला तुका आनी बेबदेपणान सांपळायशें केला जाल्यार होणना. जेजू तुजो मोग करता आसा. तुका म्हणटा आसा, पुता तुवें तेजेर पातयेणी दवरलाय, जायते लाखांनी आज तुवें पयशे तुका काण दिलाय. आज बिजनेसान लॉस करून आज बुडलाय. जावं फुडो भिया नाका. हांव तुका अनेक वाट दाखयता, हांव तुका अनेक वाट दाखयता. त्या वाटेंतल्यान तूं विन जातले, बादशाह जातले. त्या खातीर बादशाह बी जोड दिवच्या. जेजूक आराधन कर, जेजूक आराधन. कोणी सोयेंत आसात मुखार या. बेबदेपणां जावं फुडो खंयचे अस्कतलें सांपडलाय तुवें. आज कोणी तुका घात केला, अन्याय केला, लाखांनी रिणार पडलय, मुखार ये. फाटी रावा नाका. लाखांनी रीण आसा, मुखार ये. आनी ते जेजूच्या मुखार तुवें जिवीत समर्पण दी. आज तुका सुटका लाभोवंक ताच्यान साध्य आसा. आनी खंयची तुका मागायचे बघता, मुखार ये आनी त्या सुम्याच्या मुखार समर्पण दी. तुजे काळीज दोळे तुजे दाव संपूर्ण 10 मिनटां दोळे दांपा आनी म्हणा वेळा जेजू तुका आपोवन आसा. जेजू तुका आपोवन आसा. जेजू वय सुम्या. जेजू जेजू म्हाका आपयता. सगळे वडताळा म्हणा. जेजू म्हाका आपयता. जेजू तुका आपोवन आसा. पुता ये, भिया नाका, ये. फाटी सरा नाका, फाटी सरा नाका. हांव तुका चलोवंक शिकयता, हांव तुका चलोवंक शिकयता, हांव तुका चलोवंक शिकयता. ओट तूं त्या स्वात येता, सांपडाले वस्तू ताव अंतराच्या पोतेता. ओट या वेळा आयजाया 60:1 ओट फरसळीक जा, ओट फरसळीक जा, फरसळीक जावचो वेळ तुवें. आज तुजो वेळ जावन आसा, आज तुजो वेळ जावन आसा, आज तुजो वेळ जावन आसा. कावशोन फाटी रावा नाका. जेजूक सरेंडर कर. सांग, सांग या वेळा जेजूक समर्पण म्हण या वेळा. जेजू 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 जेजू. सगळ्यात अनुभव कर, अनुभव कर, अनुभव कर.
ते काळजात जायते दुख बरें भायर घाल सगळे ते दोन तुका भायर घडोवन दी थांबोन दवर नाका जेजूक सांग म्हजे काळीज हळू कर जेजू म्हजी मोत हळू कर जेजू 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 म्हणटे राव ओला मार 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 जेजू बरोबर आणि म्हणते राव म्हणते राव म्हणते राव म्हणते राव जेजू हात केला व्यक्तीन म्हाका हात केला जेजू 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 दोन्ही हात घे जाता जाला वयर बाजू म्हजे कांयच हांव सरेंडर करता जेजू समर्पण दिता हांव समर्पण दिता म्हजे दुखेस्त काळीज घे जेजू घे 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 जेजू म्हजे दुखेस्त काळीज म्हजी अस्कत मोत घे जेजू म्हजी अस्कत मोत घे जेजू तुका म्हाका अनुभव करूंक जायना तुका म्हाका अनुभव करूंक जायना जायना जेजू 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 सांग सांग जेजू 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 वडता उला मार वडतळा मोड वडतळा मोड वडतळा मोंटेराव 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 जेजू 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 मोंटेराव सगळे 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 जेजू उला मार जेजू उला मार जेजू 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 म्हणते राव जेजू सगळे उला मारे जेजू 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 उला मारा उला मार्या उला मार्या उला मार उला मार तांटेने उला मारते राव तांटे वडा उला मार तुझो जेजू तुका मेळो कायला जे काळजाचे घायतो बेकायते आसा जे काळजाचो घायतो बेकायते आसा एक नवे काळीज असे केले प्रवते पुस्तक म्हणटा की एक नवे काळीज आज हांव तुका रचून दिता एक नवे काळीज हर एक हतीचे जिवीत आमचे जेजू पयस करतलो बळा आमची अस्कत काय पयस करतलो जेजूच्या उला मारते राव उला मारते राव उला मारते राव येवकरी सगळं तुका स्पर्श करू दे येवकरी सगळं तुका स्पर्श करू दे येवकरी सगळं तुका स्पर्श करू दे जेजू आपोड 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 जेजू गुणकर जेजू गुणकर जेजू गुणकर जेजू गुणकर जेजू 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 मोंटेराव कांटेने उला मारा खंय असे थंय जेजूच्या उला मार खंयच्या सुवातेर असे जेजूच्या उला मार तुझी अस्कत काय तुका सोड नसू दे येवकरी सगळ्यात वाळून दे येवकरीची पोदी वाळवून दे येवकरीची पोदी वाळवून दे वडा जावं तू पयस असते उलो मार जेजूचे नाव जेजू तुका मेळो कायला जेजू तुका मेळो कायला उलो मार उलो मार उलो मार जेजू तुझ्या रक्तान तुझ्या रक्तान सगळे बनपस आमचे तुटो द्या वडा जेजू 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 सगळे पिडेता सुटकला पाहिजे जेजू कॅन्सर लिव्हराचे लंग्साचे प्रोस्टेट किडनीची पिडा जेजू तुझ्या रक्ता नितळ कर वडा फाटीच्या कठीण फडाफड असा जेजू पिडा बरी कर जेजू बरी कर वडा आमच्या काळजात जायती पिडा असा मसूर दुबाव राग वाईटपण हे आमकां सण असू दे वडा सण असू दे येवकर पदवी स्पर्श करून दे वडा कांटेर मागते रावा कांटेर म्हणा कांटेर उला मार जेजू तुका हात लायता स्पर्श करता असा वडा जेजू तुका स्पर्श करता असा भारती मेवर उला मारते राव श्रेप जेजू जेजू तो तुका घोड करता तो तुका बरें करता तुझे कष्ट हळू करता तुझे उणेपण पयस करता जेजू तुझ्या मोतीक समाधान लभयता जेजू तुझी पिडा सगळी पयस करता वळा तुझी पिडा ताणें ताचेर घेतला
तुझी पिढा ताणे ताचेर घेतला आणि तुका सोडयला तुका सोडयला तुका सोडयला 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 वळा येशू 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 आमची खंत बेदरे पयस कर येशू आमच्या काळजाचे दुःख काढ येशू समाधान दी येशू समाधान दी येशू समाधान म्हाका म्हज्या घोवाक म्हज्या बायलेक म्हज्या भुरग्याक समाधान दी आमच्या घराब्यान समाधान दी येशू समाधान मागूंक आयला येशू समाधान दी येशू समाधान दी येशू समाधान दी येशू समाधान दी येशू तुवे म्हजो मोकिला तुवे म्हजी दया दाखयला तुवें म्हजो मोग केलाय तुवे म्हजो मोग केला तुवे म्हजी दया दाखयला तुवें म्हजो मोग केलाय तुवे म्हजो मोग केला तुवे म्हजी दया दाखयला काही पिढा आसा ते हात धर ह्या जग तुमचे तर मागतलो तांकां दिले एक अथॉरिटीच्या त्या सत्तेन आज मागता आसतना देवसराची काळोखाची अंधकाराची पिढीची सकत तुमकां सोड नसो दी ह्या जग विशेष तुमचे तर मागतलो म्हजे उपरांत तुम्ही सांगचे सैतानाच्या सर्व सक्त्यानो सैतानाच्या सर सक्त्यानो अंधकाराच्या सर्व फौजानो अंधकाराच्या सर फौजानो कळीत आसोन या नासताना कळीत आसून हे नसताना म्हज्या चिंतपान आनी म्हज्या कृत्यांनी म्हज्या चिंतपान आनी म्हज्या कृत्यांनी हांवें तुका म्हज्या जिवितांत हांवें तुका म्हज्या जिवितांत म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या व्यवहारांत म्हज्या वेव्हारांत स्वागत केला स्वागत केला या केला म्हणून तुका बोगलां जावंक पुरो या केला म्हणून तुका भोगल्या जावंक पुरो पूण तुका हांव जावं फरमायता पूण तुका हांव जावं फरमायता म्हजे तावन पयस वचू म्हजे तावन पयस वचू म्हज्या कुडी तावणू म्हज्या कुडींत तावन म्हज्या मोती तावणू म्हज्या मोती तावन म्हज्या भोगणां तावणू म्हज्या भोगणा तावन म्हज्या कुटुंबा तावणू म्हज्या कुटुंबा तावन म्हजे म्हणले आसल्या सर्व तावणू म्हज्या म्हणले आसले म्हणजे सर्व तावन हांव तुका फरमायता हांव तुका फरमायता जेजूच्या पवित्र नांवाच्या बळान जेजूच्या पवित्र नावाच्या फळान जेजूच्या पवित्र रक्ताच्या बळान जेजूच्या पवित्र रक्ताच्या फळान हांव तुका फरमायता हांव तुका फरमायता म्हजे तावन पयस सर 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 आनी मुखार आनी मुखार म्हाका आनी तुका म्हाका आनी तुका कसलोच संबंध आसचो कसलो संबंध आसना आनी मुखार आनी मुखार म्हाका आनी तुका म्हाका आनी तुका कसलोच संबंध आसचो ना कसलो संबंध आसना म्हाका आनी तुका म्हाका आनी तुका कसलोच संबंध आसचो ना कसलोच संबंध आसना हांव संपूर्ण जावन हांव संपूर्ण जावन जेजूक संबंध जाल्लो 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 जेजूच्या पवित्र रक्तान जेजूच्या पवित्र रक्तान सोडवण जोडुल्लो सडवण सडल्लो जेजूच्या पवित्र खुर्सान जेजूच्या पवित्र कुर्सान साल्वासावन जोडुल्लो साल्वासावन सडल्लो हांव जेजूक संबंध जाल्लो हांव जेजूक संबंध जाल्लो म्हजें कुटुंब जेजूक संबंध जाल्ले म्हजे कुटुंब जेजूक संबंध जाल्ले म्हजें म्हणलें सगळें म्हजे म्हणले सगळे जेजूक संबंध जाल्ले जावन जेजूक संबंध जाल्ले जावन आसा. सोम्यान जेजू सोम्या जेजू तुजें पवित्र रगत तुझे पवित्र रगत म्हजे मोतीर म्हज्या मोतीर म्हज्या कुडीचेर म्हज्या गुंडीचेर म्हज्या काळजाचेर म्हज्या काळजाचेर म्हज्या भोगणांचेर म्हज्या भोगणाचेर म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या कुटुंबाचेर म्हजें म्हणलें सगळ्याचेर म्हज्या म्हणल्या सगळ्याचेर शनाई जेजू शणाय जेजू म्हाका संपूर्ण जावन म्हाका संपूर्ण जावन सुटका दी जेजू सुटका दी जेजू म्हाका तुजोच करून घे जेजू म्हाका तुजच कर गे जेजू अर्गानी होगळाप तुका सुमयान जेजू अर्गानी होगळाप तुका जेजू अर्गानी होगळाप तुका सुमयान जेजू अर्गानी होगळाप तुका सुम्या अर्गानी जेजू होगळाप तुका सुमयान जेजू अर्गानी होगळाप तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 श्रमात्र मारा रे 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 रते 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 शारे रे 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 येशुवे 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 येशुवे
हालेलुया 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 तुमच्या घरा खातीर तुमच्या जाग्या खातीर मागया वेळा ह्या जर स्पेशल कितें डाऊट दुबाव बेश्टे म्हणी दुबाव कोणे केला आनी कितें आसा नेडे आसा आनी कितें वास्तू आनी कितें कितें दुबाव आज देवान सगळे संसार रचला जशवंतरी म्हणटा तुवें पांय दवरली भुंय ती आशिर्वादी जातली कित्याक म्हणल्यार देवान रचली ती भुंय आनी तूं देवाचो भुरगो नकारात्मक चिन्हाचो मनीस न्हय तूं देवान तुका पावर आनी अथॉरिटी दिला एवढे ह्या सगळं तुमच्या मागता आसतना जावं तुमच्या भितर दुबाव जावं कितें उण्यापण अडकळ्यो जावं घरांत फेस्तांवां जावं झगडे इराराय बेत्तेपण हे सगळें तुमकां सोडून आसली म्हणून ह्या जाग मागतालो ह्या वेळा म्हज्या उपरांत सांगा सुमयान जेजू आळसाया वरवीं दुबावा वरवीं निरासपणा वरवीं एकामेकाच्या रागा वरवीं हग्या वरवीं जिद्दा वरवीं हांवें जायते फावटी तुज्या आशिर्वादांत हांव पळापळ घेतल्या वायट सक्तेक म्हजे वयर मागोवन घेतला आनी असो परिणाम जावन जायते फावटी तुझे रावून दुबावला तुझ्या मोगाचे रावून दुबावला तुझ्या आशिर्वादाचे रावून दुबावला आणि परिणाम जावन हांव देदेस्पर जाला निराशे जाला म्हजेर शिराप घाला म्हणून हेरांनी सांगल्ल्या वेळार हांव फातयेला तूं आशिर्वाद दिवचो देव शिराप घालचो देव न्हय तुझ्या कुर्साच्या मरणा मुखांतर आशिर्वादां तुवें आमचे वयर वतल्याय पूण जायते फावटी सोम्या हांव निराशे जावन जियेला वायट सक्तेचो गुलाम जावन जियेला वायट सक्तेन म्हजेर शिराप घाला म्हूण चिंतला पूण सोम्या खंय तूं आसाय थंय आशिर्वाद आसा थंय जीव आसा थंय संतोष आसा थंय शांती आसा थंय बक्षणे आसा थंय मोग आसा सोम्या जेजू आज संपूर्ण जावन तुका म्हज्या काळजांत स्वीकार करता म्हजो राग द्वेष आनी हगे म्हजी आळसाय म्हजो आपलेस आनी सगळें हांव म्हजे तावन पयस करता सोम्या जेजू तुझे दयाळ नदर मुझेर म्हज्या कुटुंबाचेर म्हज्या जाग्याचेर म्हज्या कामाच्या थळाचेर घाल सोम्या आशिर्वाद घाल सोम्या तूं आशिर्वादांचो देव आनी जंय तूं आशिर्वाद घालताय तूं फळ दिताय आमकां जैत दिताय आमकां तकली उबारनवेच्या बरी करताय निराशी जावंक आमकां केदींच सोडिनाय आमच्या वावराचो फळ आमकां भोगूंक दी सोम्या हेरांच्या गरजांक पावोवंक उदार काळीज आमकां दी सोम्या अर्ग आनी होगळाप सोम्या आमकां काम करूंक तुवें सकत दिल्याय आमकां मोत दिल्याय आमकां शिकाप दिलाय आमकां सक्तेन भरलाय अर्ग आनी होगळाप तुका सोम्या म्हजें आशिल्लें सगळें बऱ्यापणाक हांव वापरतलो म्हज्या कुटुंबाच्या गरजांक दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांक हांव वापरतलो हांव केदींच स्वार्थी जावचो ना त्या भुरग्यान दिल्ले 5 उंडे तुवें आशिर्वादीत केले आनी 5000 लोकांक वांटले जें कितें म्हजे लागीं आसा हांव स्वार्थी जावचो ना तुज्या आशिर्वादान भर सोम्या तुज्या कुरपेन भर सोम्या तुज्या राजा खातीर वावरूंक म्हाकाय सकत दी सोम्या हालेलुया हालेलुया तुज्या मगाच्यान तुमी सगळे तुमच्या जाग्यार पाठीव आसा ल्हान भुरगीं आसा 1st स्टँडर्ड तो 10th स्टँडर्ड मुखार या आनी आवय बापाय ल्हान भुरग्यांक हाडला हे आवय नाजाल्यार बापाय कोण म्हणे त्या भुरग्यांक घेवन मुखार ये विशेष रितीन आवडा मागचो वेळ जावन आसा आमी हर एक 3 दिसां
फलां विशेषतेन भुरग्यां खातीर तरणाटे अकरेचे मागणे आसतले त्या खातीर म्हज्या फलां चुकाय नासतना भुरग्यां खातीर तरणाटे आराधना घेवन या आज भुरगीं आसा 1st स्टँडर्ड टू 10th स्टँडर्ड ज्युनियर सिनियर केची ल्हान भुरग्यांक आवय घेवन येयले जाल्यार मुखार हाडा उरली तुमच्या जाग्यार पाटी आसा उरली तुमच्या जाग्यार पाटी आसा 1st स्टँडर्ड तो 10th स्टँडर्ड पाटी आसा खंय आसा तुमच्या भुरग्यांक मुखार धाडा येवकरिस्ताच्या मुखार सदांच तुमच्या भुरग्यांक दवरूंक सुरू करा येवकरिस्त सगळं तुमची भुरगीं अनुभव करून दी तुमच्या हातार आसता त्या बाळशांक त्या भुरग्यांक ल्हाना बाळकाक जेजूच्या हातार सरेंडर करा वळा कित्याक हे भुरगे आशिर्वादी जाल्ली जावं दी बेसावानी बरले जावं दी खंयची पिडा त्या भुरग्या लागना जावं दी जावं फुडें खंयची उणेपण भुरग्या जिवितांत आसता सुमेचे दैवी सत्यद्वरी गुण जावचे सगत तो जेजू आज ह्या भुरग्यांच्या कुडीच्या विशयान वळायचे करतालो म्हळ्यार माग्या सगळे भुरगीं मुखार ल्हान भुरगीं आसा मुखार आनी माग्या विशेष कित्याक जेजू म्हणला ल्हान भुरग्यां म्हजी शर्त आसा जेजू म्हणला ते जेजू मुखार तुमी आसा ते वळा भुरग्यांनो जेजूचे दिश्ट कांसाय जेजूक पळा एक जेजूक पळा जेजू इशिना सगळे मुखार इशिने जाताली इशिने मुखार जाल्यार कोणी इल्लेशें गायड करा मुखार हाडटा मुखार आसा तितले जागो आसा मुखार उबा भुरग्यांनी सगळे जेजूचेर नदर लाया वेळा जेजूक पळया ती सकत तुमच्या कुडीचे विशय वळोवन दी जाणवाय तुमकां तो जेजू दिवं दी शिकोवंक बरी मोद खंयचे मोबायलांत एडिक्शन सुटका मेळचे माग्या हांव बापाय मान दिवंक पवित्र सगळें वावर करूंक जेजू तुमकां वर्ती सकत आस दिवं दी जावं फुरो कॉयरांत जावं फुरो आलतार भुरग्याचें काम जावं फुरो कितेंय जावं दी पवित्र सगळें वावर करची कृपा उर्पा जेजू तुमकां प्राप्त करून दी ह्या जाग तुमच्या खातीर मागतलो ह्या वेळा दया कर नाका कोण वडील आसात ह्या भुरग्यां पासून दया कर मागा कित्याक आमच्या भुरग्यांचेर जेजू सदांच आशिर्वाद अशें येता जेन्ना आवय बापायनी तांच्या भुरग्यांक शिसान सरशी हाडली तांणी पयस केल्ल्या वेळार तो म्हणालो ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशी येवंक सदा सर्गींचे रास तांचे आनी तांकां पोटलून धरले आनी तांकां आशिर्वाद दिलो तसो सुमी ह्या भुरग्यांचेर आपणाची दयाळ नदर घालता ह्या भुरग्यांचेर तूं त्या सुमेचे आशिर्वाद मागतना भुरग्यानो म्हज्या उपरांत सांगा सोम्यान जेजू तुवें म्हजो मोग केलाय तूं म्हाका सदांच तुज्या वाटेन चलयताय तुजो मोग करूंक हांव आशेतां सोम्या म्हाका शिकोवंक म्हजी मोत उजवाडाय म्हज्या कुडीचेर तुजे आशिर्वाद घाल म्हजी पिडा शिडा म्हजे थंय आसचें सरू उणेपण म्हज्या मोतींत आसचें भें राग जिद्द हगे फारीकपणाची आशा हे सर्व काडून सोम्या हांव जायते फावटी मोबायलाचे टीव्हीचे आनी हेर संगतीचे गुलामपण आदार नासा म्हाका सुटका दी सोम्या म्हाका बरो भुरगो जावंक जाय म्हाका बरें भुरगें जावंक जाय म्हज्या पप्पा मम्मीक म्हज्या कुटुंबाक आशिर्वाद हाडचेत आसलें भुरगें जावंक जाय सोम्यान जेजू तुजे आशिर्वाद खंडीत जावन तूं म्हाका दिताय म्हूण हांव पाती येता जर तूं म्हाका तुजो विशेष मोग करूंक तुजी शुभर्ता प्रगट करूंक आपयताय तर जाल्यार पवित्र इगर्ज मातेंत वासाप वाचूंक दोतोन शिकोवंक खंतारां करूंक आनी ह्या मुखांतर लितुर्जींत सक्रीय रितीन वांटो घेवंक आपयताय तर जाल्यार हांव तयार आसां सोम्या म्हजे थंय आसचें बें म्हजे थंय आसचें सरू उणेपण तुजे मुखार दवरता तुजें रगत म्हजेर शेनाय सोम्या म्हाका तुजी वेंग दी सोम्या म्हाका पोटलून धर सोम्या तुज्या कुरपेन म्हाका भर सोम्या सोम्यान जेजू तुजें पवित्र रगत हांगासर ह्या सर्व भुरग्यांचेर शेनावण जें कितें तांचें थंय उणेपण आसा जावं पडटा तांच्या आवय बापाय जावन ह्या हेर संगती जावन तांकां मेळिल्ल्या कश्टांत जावन तांकां मेळिल्ल्या अडचणी जावन ह्या तांच्या आवय बापायच्या आवयच्या कुसव्यांत आसतना तांकां मेळिल्ल्या धोक्यात जावन ह्या हेर सर्व रितीच्या अडखळी जावन तांचें थंय आसचें भें काडून व्हर सोम्या तांच्या मोतींत कॉन्शियस सबकॉन्शियस अनकॉन्शियस मोतींत आसचें तसलें गायद सर्व रितीचे दूख सर्व रितीचे अडचणी काडून व्हर सोम्या आमच्या घायां खातीर आमच्या त्या घायां खातीर तूं घायलोय म्हणटा सांग पेद्रो सोम्या तुझे रगत ह्या भुरग्यांचेर शेनावण सर्व रितीचे अडकळी तावण सर्व रितीचे बंदडे तावण सर्व रितीच्या
सांकळी जावन ताका सुटका दी सोम्या आणि जशें तूं प्रायेन मतीन कुडीन आणि एकामेकाक मानवल्लो जावन देवाक तशें एकामेकाक मानवल्लो जावन वाडलोय तशेंच ह्या भुरग्यांक वाडोवंक फावो कर सोम्या हालेलुया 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 या भुरग्यां खातीर मागया वळा हे भुरगे जाणव्यान बरोवंदी मात्र सगळे आमच्या दिसची भुरगीं पवित्र आत्म्यान भरोवंदी आमच्या दिसची भुरगीं जाणव्यान भरोवंदी आमच्या दिसची भुरगीं उदरगती पावोवंदी सगळे वायटाचो सुटका मेळोवंदी आशीर्वाद देवान येवंदी हालेलुया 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 देव म्हजो मोग केला तुवें म्हजो मोग केला तुवें म्हजी दया दाखयला सगळे भुरगे म्हणा तुवें म्हजो मोग केला तुवें म्हजी दया दाखयला वडादा भुरग्यांनो सगळे म्हणया तुवें म्हजो मोग केला तुवें म्हजी दया दाखयला तमान बरी करप्यान भरलेले सुमी तुजे संगत आश्रम दे सदैव आणि सदैव फळ तुझे जेजू भगीरथी मरिये देवाचे माये आम्हा उभ्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार भुरग्यांनो नमस्कार करून तुमच्या जाग्यार पाठी बसा फलां इस्काल आसतली वेळ मेळ्ळारी फलांच्या आराधना सुकाय नाकात हालेलुया तरणाटे आसले वयजला फर्स्ट पीयूसी तावन काजार जातले सगळे तरणाटे मुखार या सगळे तरणाटे मुखार या समयाची विशेष सकत अनुभव करया समयाची वर्ती पदवी सगळे तरणाटे मुखार या खंय आसून तुम्ही खंयच्या सुवातेर बसला जावं फुरो पाटी आसा जावं फुरो येया समया लागीं एक घडीभर आज मागया दुसऱ्याची आराधना तुम्ही सगळे अडकळे पयसूं दी जेजू तुमकां आशीर्वादीत दवरूं दी तुमचो फुडार नंदन जाल्लो जावं दी बरी कामां मेळोवं दी शिकपान तुमकां जेजू वर्त्या सत्यान पळोवं दी जाणवायची तेणें फाव करूं दी उदरगती पावूं जेजू आतांच तुमकां आशीर्वादीत करूं दी मुखार कितें करूंक तुका कळीत ना जेजू कळीत आसा जेजू कळीत आसा सगळें समर्पण दी कितें ताका कळीत आसा सगळें तुजो फुडार कितें खंय कशें जिवंक जाय कितें करूंक जाय सगळें जेजू कळीत आसा सगळे मुखार तरणाटे मुखार आणि समेत एक जावं रावा जेजूक पळया तुमची जिवीत जेजूक दिया वेळा तुमची जिवीत जेजूक दिया तुझ्या फुडार विशयी तुका कळीत ना तुझ्या फुडार विशयी तुका टेन्शन ना तुझ्या फुडार विशयी तुका खंत ना जेजूक आसा म्हजो पूत म्हजे तूं तुका उदरगती पावयतलो हांव तो जावन आसा जावं फुरो कारणा खातीर इश्टागती खातीर खंय तूं सांपडलय जावं फुरो इश्टागती खातीर त्या भाग्यवंत पवित्र समयाचो मोग आज तुझे तर विंगड जाला जावं फुरो आज एक घडी ते जेजू पळयते राव कांयच करनाका श्रीप पळय खंय आमी सांपडल्या खंय आमी फसल्या मुखार हांगा जागो आसा लायनीर उबे राव मुखार जागो आसा ताका इशीन हांगा जागो आसा इशीन आसा लेफ्टर असले पुरा इशीन हांगा जागो आसा लेफ्ट रायटी असली हांगा जागो आसा मुखार लायनीक आसा मुखार आसा तिशीन मुखार आसा एवकरिस्टच्या मुखार हांवें आज माग्या विशेष माग्या तुमच्या खातीर हजारो लोक हांगा मागता युट्यूबर असते तुमच्या भुरग्यां खातीर मागा तुमच्या तरणाट्या खातीर मागा इशीन असते सगळे तरणाटे ह्या सायडीर जेजू मुखार तरणाट्यान जेजू तुमचो मोग करता आसा व्हडा संख्यान ते जेजूच्या मुखार तुमी आयल्यात आज जावं फुरो संवसारांत कितेंय तुमच्या जिवितांत घडला आज दुसरो दीस सगळे डिलीट करा सोडा कित्याक जेजूच आमचो आसरो जेजूच आमचो आधार जेजूच आमचे सर्वस्व आसा तुजे खाली चुकते कर आनी ते जेजूक सांग ते जेजू पळय आनी ते जेजूक सांग समयाक सांग एवढा जेजू वस्कर जाते आसा समया वस्कर जाते आसा जेजू म्हजी काकूत कर जेजू म्हजी दाय दाखय जेजू तुज्या आत्म्यान म्हाका भर म्हणून एकडे ते जेजूले उलय ते जेजू लागीं ह्या जग तुमचे खातीर मागतले एवढा जेजूचे आमचे दिश्ट कर ह्या जग तुमचे विशेष वेळा मागतालो पवित्र मी दैवी सकत तुमच्या वळून द्या वेळा म्हज्या उपरांत तुमी रिपीट करचे सोमयान जेजू हांव जायते पडीन दुबावला तुज्या हजारपणा विशान दुबावला जायते पडी म्हज्या भावार्था विशान लजेला हेर कितें सांगतात कोण ना हेर कितें चिंतात कोण ना म्हणून म्हाका थोडे पडी लज दिसल्या संवसारी वाटांनी चल्ला वाईट संगत्यो हांवें वेंगल्यात
जायते पटी म्हज्या फ्युचरा विशांत म्हाका बेन दिसला, म्हाका निराशा भोगल्या, कितें जाता कोण ना म्हणून म्हाका दुबाव भोगला, म्हज्या कुटुंबांत अशांती भोगल्या, म्हज्या आवय बापाय थंय अभिमान गौरव दाखोवच्या बदलाक राग निराशा दाखयल्या, जायते पटी तांचे विरोध उलयला, मिसाक भक्तीन वेच्या बदलाक बेस्टेन्स गेला, जायते पटी मिसात म्हणून सुकोवन घेतला. सोम्या म्हाका तुजी रूस आणखी मेळोवंक ना, पवित्र पुस्तक वाचूंक म्हाका शिकय सोम्या, म्हजो भावार्थ आपड सोम्या, म्हजे बरेच तुवें तरणाटो आसलोय, पूण देवाच्या मोगान तूं वाडलोय, बापाच्या मोगान तूं वाडलोय, बापाच्या मोगांत वाडोवंक, तुझ्या मोगांत वाडोवंक, पवित्र आत्म्याच्या मोगांत वाडोवंक म्हजें काळीज उक्तें कर सोम्या, म्हजें सगळें जिवीत तुझ्या हातीन समर्पिता, म्हज्यो सर्व अस्कतकायो विविध रितीने हांवें केल्लीं पातकां तुझ्या पांया मुळान दवरता. तुजे सरशी आयिल्लीं कोणूच निराशी जावन पाटी वसोंक नात. मागदलाची स्त्री, सामारियाची स्त्री, जाक्केव, मातेव नवें जिवीत घेवंक शकली. त्याच बरोवशान सोम्या तुजे सरशी आयला. तूं म्हाका वेंगतलोय, बावर्तान घट करतलोय, म्हज्या हातां पांयांक बळ दितलोय, म्हज्या शिकपांत, म्हज्या वावरांत, म्हज्या कुटुंबांत, म्हज्या फुडारांत तूं म्हाका आदार दितलोय. तुजो जावन जिवंक म्हाका आदार दितलोय म्हणून हांव पातयेता. सोम्या, सोम्या हांव तुजो मोग करता. सोम्या हांव तुजो मोग करता. सोम्या हांव तुजो मोग करता. तुजी दयाळ नदर म्हज्या शिकपाचेर घाल सोम्या, म्हज्या मोतीचेर घाल सोम्या, म्हज्या मोतीन दसचे सर्व गोंदळ काडून उडय सोम्या, म्हज्या काळजांत दसचे सर्व हगे काडून उडय सोम्या, म्हज्या काळजांत दसचो सर्व काळो काडून उडय सोम्या. सोम्या जेजू तुझ्या पवित्र आत्म्याचें देणे म्हाका पाठय. पवित्र आत्म्याचें देणे म्हाका पाठय. सोम्या जेजू तुझ्या पवित्र आत्म्याचें देणे म्हजेर पाठय. तुझ्या पवित्र आत्म्याचें देणे. सोम्या जेजू तुझ्या पवित्र आत्म्याचें देणे म्हजेर पाठय. तुझ्या पवित्र आत्म्याचें देणे. सर्व रितीचो दुबाव, सर्व रितीचो दुबाव, सर्व रितीचो गोंदळ, सर्व रितीचो गोंदळ हांव म्हजेर हांव खांटाळटा. सोम्या हांव तुजेर पातयेता. सोम्या हांव तुजेर पातयेता. सोम्या हांव तुजेर पातयेता. सोम्या जेजू तुजी दयाळ दिस ह्या भुरग्यांचेर, ह्या तरणाट्यांचेर घाल. सोम्या तूं तरणाटो जावन आसलोय, तुज्या तरण्या प्रायरच तूं देवाक समर्पीत जावन जियेलोय. त्या वेळांत वचून तूं आवय बापायक मेळनातल्या वेळार मोरयेन विसारल्यात वळ खंयत्या पुता तुवें अशें केलें म्हणल्या वेळार तुवें म्हळें नेन आसल्यात की हांव म्हज्या बापाच्या घरा आसाचें म्हणून. आणि सदांच तूं बापाक मेसवल्लो जावन एकामेकाक मेसवल्लो जावन वाडलोय. ह्या भुरग्यांच्या मोतीन दसचे सर्व गोंदळ तूं परिहार कर सोम्या. भावार्थांत वाडोवंक आनी तुज्या मोगांत वाडोवंक तांकां फोव कर सोम्या. तूं न्हय एक सोपान, न्हय एक काल्पनीक कथा, तूं खऱ्यान तूं जियेताय. सक्रामेंतान तूं आमकां मेळटाय. मागण्यांत तुका भेटोवंक साध्य आसा आनी तूं सदांच आमचे खातीर राखण आसाय म्हणून तांकां भोगोवंक दी सोम्या. तुजी कृपा तांचेर वाळय सोम्या. हर गाणी होगळाप तुका सोम्या जेजू. हर गाणी होगळाप तुका सोम्या जेजू. हर गाणी होगळाप तुका सोम्या जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. तुझ्या पवित्र आत्म्यान सगळ्या वायटाचा निवार जेजू. ताचे शिकाप आशीर्वादित कर. ताचं फुडार नंदन कर. पायल्या गावाचं बरी विजा तांकां फाव जावं दे. हायर स्टुडिओस तांकां वाटतं खंय जेजू. हायर स्टुडिओस वाटतं खंय जेजू. तुझ्या पदव्यान भर जेजू. तुझ्या अमोलिक रक्त नितळ कर. अभिषेक कर, अभिषेक कर, अभिषेक कर. हालेलुया, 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 हालेलुया. सगळे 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 हालेलुया, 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 हालेलुया. हरबाशिकरा बात्र मार्ग रात्र पवित्र आत्मा देवने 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 आमच्या कर्नाटक आशीर्वादी सोडी होती. आमच्या कर्नाटक आशीर्वाद सोडी होती. गासवाने भरू दे, गासवाने भरू दे, गासवाने भरू दे, गासवाने भरू दे. हालेलुया, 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 हालेलुया. सगळे जणी हात वैर आमच्या
तरणाटे मागया या देशाच्या तरणाटे मागया या देश सगळे तरणाटे पवित्र भरवते जाणवायला भरवते त्यांचा फुडा नंदन जाऊ दे बरी विजय प्राप्ती जाऊ दे त्यांचा फुडा आशीर्वादाने भरलो जाऊ दे हर वाईट पदाला सण नसले हर उन्हा पण सण नसले हर अडकळ सण नसले हालेलुया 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 सगळे आम्ही उभा राहूया सगळे उभा राहूया तरणाटे आमच्या डोळ्यात तुमच्या डोळ्यात थांबा सगळे उभा राहूया आमच्या डोळ्यात थांबूया माग्या निमाण्याकडे पवित्र आत्म्याचे दैवी सगत आमच्या बाळांना चित्र माग्या जण एकले माग्या मुखार असं तरणाटे मात्र नाही आमच्या देशच्या तरणाटे माग्या आमच्या देशचे तरणाटे पवित्र आत्मा भरू दे त्यांचं फुडा नंदन झालं जाऊ दे बरी कामा बरे उचलले शिकाप त्यांना प्राप्त जाऊ दे शिकाप अर्ध्या रवाना जाऊ दे त्यांचं फुडार अर्ध्या रवाना जाऊ दे त्यांचे वाईट ते सापडण्यास राहू दे जेजूस त्यांना निवारू दे जेजूस त्यांना आधार देऊ दे सगळं वाईट जेजू त्यांना राखून वरू दे म्हणून दोन्ही हात आमच्या वैर बार्या आणि माग्या पवित्र दैवी सत्य खातीर माग्या वळा तुमच्या खातीर मागा तुमच्या कुटुंबा खातीर मागा तुमच्या घराबे खातीर मागा देवने पवित्र आत्म्या देवाने सगळे पवित्र आत्म्या देवाने पवित्र आत्म्या आमचे देवाने जाणल्याचे जाणवायर भर पवित्र आत्म्या वाईटता निवार पवित्र आत्म्या अंतरच्या सगळ्या सुटला पवित्र आत्म्या ये पण समाधान लाभ पवित्र आत्म्या सर्गीच्या ग्रेस केला भोर सर्गीच्या ग्रेस का वडा तळामुळे पवित्र आत्म्या सगळे म्हणा लालवर म्हणा आशोर म्हणा वळा हालेलुया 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 पवित्र आत्म्या भर पवित्र आत्म्या दैवी भर पवित्र आत्म्या भर पवित्र आत्म्या समाधान समाधान या संचर आमकां जण एकल्या समाधान आजची राती बरी न्हीद पडोवदी वायट सांगल्याचो सुटका मेळोवदी वायट सांगल्याचो सुटका मेळोवदी एक नवे जिवीत येव परिस्थिती बांदून हाडले जिवीत येव परिस्थिती बांदून हाडले जिवीत देवाच्या उतराचे पातळी दवरले जिवीत आमकां प्राप्त कर आमकां प्राप्त कर आमकां प्राप्त कर आमच्या घरांत आमच्या तरणाट्या भुरग्यांक मागा वेळा तुझ्या भुरग्या घरा असता पुरा माग्या वेळा हालेलुया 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 शकराबाद मारी क्रांतर योकरिस्तांत जेजू सगळ्या भावना आशीर्वादित कर बेसवानी बोल वाईट निवार अंतरच्या सत्याच्या सुटला बाई काळोखाच्या पदता सोडय वाईटपणाचा सोडय येशू मी आज तुझ्या पदव्यात बोल आशीर्वाद देव दे काम नंतर काम भोज होऊ दे भौतिक समाधान मिळू दे वाईट सगळं या सांगता त्यांच्या जीवित एंटायर जाहीर होऊ दे वाईट सोयो त्यांच्या जीवित एंटायर जाहीर होऊ दे वाईट कांटाळू दे वाईट कांटाळू दे हालेलुया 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 जेजू तू आमच्या सोडवता जेजू तू आमच्या जीवदाता जेजू तू आमचा आधार जेजू तू आमचा आसरो हालेलुया हालेलुया हात आमच्या जोडया निमाणे बेसावा येद्या ओढ्या सक्रामेंता म्हणून सगळे म्हणया कित्याक म्हळ्यार जेजू जायती बेसाव आमच्या जिविता देवेला जायती कृपा आमच्या जिविता देवेला फाल्यां क्रोसो दीस जावन आसा फाल्यां काम आसा जांफ्रो तांतू इड्यांतल्यानी तांतूंतल्यानी एटलिस्ट आराधनाक म्हणी येवन पावो फाल्यां कित्याक म्हळ्यार अकरेच्या माग्या फाल्यां पवित्र वर्ती भरती आमी अनुभव करचे भुरग्यांनो तरणाट्यांनो तुमकां जण एकल्यांक विशेष आपोवणें फाल्यांच्या दिसा
प्रत्येक इश्टांक आनी हेरांक घेवन या आनी वडिलांनो फलां क्रेच्या दिसाच्या रितीर व्हडा पदवेन जावन चित्र मागया कित्याक म्हळ्यार हर एक पिढी आसता फलां विशेष मागणे आसतले आनी कुटुंबा खातीर घोव बायलां खातीर विशेष मागणे आसतले फलांच्या आराधनाक प्रेस्तां खातीर कुटुंबाच्या सान्यां खातीर तुमच्या खातीर मागतले हांव येद्या व्हडा सक्रामेंता देवा विचित्र सक्रमेंता खाल तुझ्या कष्टा मरणाने जीवन पुनः उडास तुवें आमकां सोडलाय या तुझ्या पवित्र मिस्तेरांक फावो तो मान करिसो आणि सदांच तुझ्या नांवा पासो तो तुझ्या मोगान जियोंक तुझे साक्षीदार जावंक आमकां फावो कर आणि आमचे ह्या संवसारी जिवीत संपल्या उपरांत सर्गार तुझ्या संगाता रूप भोगूंक आमकां फावो कर जो जियेताय आनी रास करताय सासनाच्या सासना अर्गा तुका सुमिया जेजू महिमा तुका सुमिया जेजू वाकणी तुका सुमिया जेजू हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाच्या फलांचे अकरेची सचे रितीर जावन आसा तरणाट्यानो भुरग्यानो तुमच्या फ्रेंड्सांक एकामेकाक सांगा आनी व्हडा संख्येन एटलिस्ट आराधनाक म्हणी फलां दनपरां पावा हालेलुया फलां वडिलांनो पिडेस्तां खातीर घरच्या वता खातीर प्रत्येक तरान जण कुटुंबाच्या सान्यां खातीर विशेष मागणे आसतले फलां चक्रेची रिती सुखान आसतना सांगा एकामेकाक येया व्हडा संख्येन हालेलुया आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार मोगाळी माये प्रत्येक तर आमच्या खातीर माग पाठीवेच्या पयणारे खातीर माग आमकां जणांक सुरक्षीत तर आमच्या घरा पावोंक मान बरे करपाक मरलेले समितीचे संगता स्त्रॅम स्टेवन स्टेम फादर जेजू देवाचे माय आम पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या फलांची रिती सक्सेसफुली जावची जायती बाबणी जेजूच्या मोग अनुभव करचे मान बरे करपाक मरलेले
सुमितीय संगत आश्रम देव सेवन सेम फॉर ईश जेसू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. दमान ब्रेकर पेंबरले सुमितीय संगत आश्रम देव सेवन सेम फॉर ईश जेसू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार बाप्पा आणि पुत्र आणि पवित्र आत्म्या जसं आधी तसं आता आणि सदा हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आम्ही एक गीत गायन मेरे लिए एक दोस्त है. आमका सगळ्यांक एक फ्रेंड आसा गी ना आसा गी ऐका ना म्हाका एक फ्रेंड आसा गी ताचें नांव कितें आवाज येना ताचें नांव कितें आमेन. चला आम्ही एक गीत गाया मेरे लिए एक दोस्त है जो स्वर्ग से आया है. सगळी यूथ मुखार यात ऍक्शन करूया आम्ही रावात ऍक्शन करूया आम्ही सगळी. हालेलुया हालेलुया. तरणाट्याने मुखाऱ्या अकरेकमचे गावे नाच्या हालेलुया. आमच्या डिवाइन मस्ती तरणाटे आसात सगळे मुखाऱ्या तरणाट्याले मुखाऱ्या तरणाटे कोण आसा तिले मुखाऱ्या. प्रेज द लॉर्ड. एक अकरेच्या गाव्या नाच्या देवा अर्घा दिव्या तरणाट्याले मुखाऱ्या सगळे. यस अगेन तरणाटे मुखाऱ्या कम ऑन या मुखाऱ्या या मुखाऱ्या सगळे. मेरे लिए एक दोस्त है जो स्वर्ग से आया सगळे तरणाटे मुखाऱ्या मेरे लिए या कम ऑन दोस्त है जो स्वर्ग से आया या मुखार या कम. मेरे लिए एक दोस्त है जो स्वर्ग से आया है मुखार जॉइन द मेरे लिए एक दोस्त है जो स्वर्ग से आया है. दोस्त से हम दोस्ती करे वो कितना अच्छा है. सगळे तरणाटे कम ऑन. दोस्त के साथ हम दोस्ती करे वो कितना अच्छा है. दोस्त के साथ हम दोस्ती करे वो कितना अच्छा है. मेरे लिए एक दोस्त है जो स्वर्ग से आया है. सगळे म्हणून मेरे लिए एक दोस्त है जो स्वर्ग से आया है. पाटील मुखाऱ्या तरणाटे मुखाऱ्या जॉइन द दोस्त है जो स्वर्ग से आया है. मेरे लिए एक दोस्त है जो स्वर्ग से आया है. दोस्त के साथ हम नाचते रहे वो कितना प्यारा है. दोस्त के साथ हम नाचते रहे वो कितना प्यारा है. दोस्त के साथ हम नाचते रहे वो कितना प्यारा है. मेरे लिए एक दोस्त है जो स्वर्ग से आया है. मेरे लिए एक दोस्त है जो स्वर्ग से आया है. मेरे लिए एक दोस्त है जो स्वर्ग से आया है. उसका नाम यीशु है. उसका नाम यीशु. बोलो उसका नाम यीशु है. उसका नाम यीशु. बोलो उसका नाम यीशु है. उसका नाम यीशु है. उसका नाम यीशु है. उसका नाम यीशु. उसका नाम यीशु है. उसका नाम यीशु. उसका नाम उसका नाम यीशु है. उसका नाम यीशु है. हालेलुया हालेलुया.